आता मदीं समज जर सर्कल आसन जर गॅप आसली न्हू जाल्यार ते मदल्या गॅपीन एक भुरगीं कोणूय रावतली आसली न्हू, ल्हान भुरगीं जाणटी कशी येतली आनी थंयच्यान इतकी मिटर कशी धांवन वयतली. म्हणून आमी म्हणटा ही धाकटी गॅप ही दवरलेली आहा ती आमकां सादारण सर्कल आमकां जायच, जाल्यार आमचे सगळे ते मरत रावतले लोक. म्हणून आमी आतां हे सगळे जमल्या आनी आमचो तो डिमांड आसा. तेणी कितें सांगलें तुमकां? कोणी सांगला? सरान सांगला आतां तितकं ते आतां हे बेगीन आपूण करता म्हणून सांगलें. आमदाराक मेळ्ळा तुम्ही? आमदाराक फोन केला. आमदारान सांगलेलं, आमदारान नोट दिवंक लागलो. आमी नोट दिल्लो पंचायतीनसून, पंचायतीसून नोट पावला कुलवाय आमकां. आमदारान सांगलेलें सरकारा लागून दिया बेगीन नोट म्हणून. ऑलरेडी प्रोसेस करून आमी फुडें धाडलेलो आहा. आणि न जालें आमी हंय बसतात, मगेर हयसर आमी न्हिदतले जायना जाल्यार. आनी कितें करपाचें? नाजाल्यार लोक मरत चार पांच वतले. मेले जाल्यार जबाबदार कोण? कोण? आतां तो ऑफिसर सांगता थंयसून येवंक जायना. तेका सांगलें मी 24 तास हय रावता ते लोकांक आपलें डायरेक्शन दाखोवपाक. कोण रोवतलो कोण तांकां सांगपाक? तुमचें नांव कशें? सुनील मुळगांवकर. करप वयता तांकां आतां येवपाक तरी जाय न्हू, आनी कितें जाय जाल्यार कोण? तुमचें नाव कशें? म्हाजें दीपाली शेखर रेडकर. तुमचो? आतां आमकां सर्कल हे कितें तरी करपाक जाय. आमगेर वयता, कॉलेजीक वयता, इस्कोला वयता, बाकी जाणटी सगळीं बाजार आमी वयता, बाजाराक वयता आनी खंय वयता. बरोबर. आमकां सुद्दां तशेंच जाय. आनी तवन सगळीं भुरगीं जाणटी अशी ह्याच रोडान चलत वयची पडटा.